रेडी आहे. येस ओके डन. वीरेश, आता सध्याचं 4 दीस झाले फाटले बोवाळ जाल्ला. सिद्दीकी कान कोण गेला, पोलीस इन्वॉल्व आसा, पुलीस इन्वॉल्व आसा. तुजें रिएक्शन कितें? पळय कशें आसा, आयज दिसून येता की गोंयांत लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन कोलॅप्स जाल्ली आसा. कारण कितें आसा, ही एक क्रायम ब्रांच म्हणटा तो एक आमी मोठो व्हडलो एक हें म्हणटा इन्व्हेस्टिगेशन ब्युरो म्हणटा. सो इतलो व्हडलो हितूंच्यान एक तो जो क्रिमिनल आसा ताणें लँड ग्रॅबिंग म्हटल्यार कितें, जो गोंयची जमीन जी आसा ही सगळी सोपोवपाचो हो षडयंत्र आसा, हो हे लँड ग्रॅबर्स म्हणून. आनी हे मोठ्या प्रमाणात गोंयांत चालू आसा. आनी हेकात लागून SIT बसयल्ली. SIT बसून अशें कोणाक क्रिमिनलांक अरेस्ट केले. आतां सुलेमान खान म्हणटा तो आसा, ताका अरेस्ट केलो, ताका भितर दवरलो. आनी ताका भितर दवरून जो कॉन्स्टेबल जो आसा, आतां तेजें नांव म्हणटा अमीत नायक म्हणटा तो भायलो. आनी हेकाच लागून रेव्होल्युशनरी गोवन प्रत्येक वेळार सांगताले की हे असले जे क्रिमिनल आसा हे क्रिमिनल भितर दवरले म्हणून जायना, ताका रोखडेंच चार्जशीट फायल करून तेंची एक्शन घेवपाक जाय. आतां ताका क्रायम ब्रांचान दवरलो. आतां ही तेजी व्हडली कॉन्सिक्वन्सी करपाक शकता तुमी. कित्याक जो अमीत नायक म्हणटा हेज्या पयलू आमी लिस्ट आउट केल्ली जो कॉन्स्टेबलांक घेता, हे भायल्या कॉन्स्टेबलांक घेता. आतां हो भायलो तेणेन कशें ते भितर येयला. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन पक्षान एवरी टायम ह्या नेम चेंजाचेर उलयल्या. एवरी टायम आमी सांगलां की अशें खंय ना खंय भायले येतले आनी तांकां तुमी कामां दितले आनी हे अशें आमच्या गोंयकारांक काबार करतले. आनी हेंच दिसून येता की तो इनवॉल्वमेंट अशें दाखयला. आनी काल आनीक व्हिडिओ व्हायरल जाला. आतां तो कसलो व्हिडिओ कसो काडला, कितें काडला, हे इन्व्हेस्टिगेशन जावपाची दुसरी गजाल आसा की ते म्हणटा 12 पुलीस इनवॉल्व आसा म्हणटा, जे एका सोडोवपाक आनी घेवन वचपाक व्हिडिओ वचून 12 जाण इनवॉल्व आसा म्हणून तोसो व्हिडिओ व्हायरल जाला. आतां हे कितले पर्यंत खरें आनी कितले पर्यंत खोटी हेची इन्व्हेस्टिगेशन सारकी जावपाक जाय. पण ही आतां इन्व्हेस्टिगेशन करतलो कोण? आतां गोंयचो जो डिपार्टमेंट आसा आयज तो इन्व्हेस्टिगेशन केलो जाल्यार परत सेम सिच्युएशन जावपाची शक्यता आसा. कारण जॉब फॉर स्कॅमांनी तेच सांगलें की सगळे आसा म्हणून थंडवले. आतां तुमी पळयता आसतले जो इश्यू जॉब फॉर स्कॅमान तो थंड जाल्लो आसा. आनी हेजी आयज गरज आसा की CBI इन्व्हेस्टिगेशन दिवपाक जाय. CBI खंय ना खंय इन्वॉल्वमेंट दाखोवपाक जाय. आनी हांगा कोण तरी रिस्पॉन्सिबल आसा. तेणें थोड्यांची नांवांय घेतल्या. ती नांवां खरीच तितून हें आसा, खरीच इनवॉल्व आसा. हे ताका वचून पळोवन धाडपाक एक सादी गजाल न्हू. ही क्रायम ब्रांचाची कस्टडी हेंच्यान वयता आनी तितून CCTV फुटेजान दिसता की कोणूच ना. थोड्या म्हणजे कोणूच ना, ताजे 2-3 जाणूच ती थंय कस्टडीन दवरता तेन्ना रावता. हो प्रश्न चिंत पडटा. आनी CMान हेजो खंय ना खंय आपणान हें घेवपाक जाय, जबाबदारी घेवपाक जाय. आयज एवरी टायम CM म्हणटा इन्व्हेस्टिगेशन करता. तूं CBI दिवपाक सोयना, तूं CBI कित्याक दिवपाक सोयना? आयज तुमचे सगळे जे स्टाफ आसा ते हितून कोणूच इनवॉल्व ना. ही इन्व्हेस्टिगेशन आसा ही CBI दिवची पूण आमची मागणी आसा. कारण एवरी टायम आयज तुमी पळयता आसता गोंयभरान लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन चालूच आसा. क्रिमिनल एक्टिविटीज म्हणटा ते वाडत चल्लेले आसा. आनी हेजो जो कार्ड आनी मेन जो मूल हें म्हणटाले पळय, आमी हेंच सांगताले. आमी परत आमी तेच सांगताले की भायले कोणूय येता गोंयांत आनी आपणाक जाय ते सिलेक्शन कार्ड, रेशन कार्ड, आधार कार्ड करता, आमची गव्हर्मेंट जॉब घेता, आमची रेशन कार्डां घेता, सगळीं घेवन आपणाक जाय तशी मनमानी करता. आतां हो जो सुलेमान म्हणटा पळय तोय आयज खंयचो तो भायलो डिलींग खंय करता, गोंयांत करता, गोंयचे जागे विकता. म्हणल्यार अशी जी हें आसा ती आयज कित्याक लागून एवरी टायम आमी हे पॉयंट परत नोट करताले. आनी ताकाच लागून पसून पळोवन अर्जंट बील हे बिलूय मागलेले की हांगा खंय ना खंय कायदो जावपाची गरज आसा. आयज CM एक स्टेटमेंटां दिता मात ताका कायदे करपाक रेडी ना. हे कायदे कशे जातले हे आयज एडमिशन आमी एसेंब्लीन बसता, आमी एसेंब्लीन मागणी करता. आमी लँड प्रोटेक्शनाची मागणी केल्ली आसा, त्या कायदो जावपाक जाय. आयज अशें समज जमनी आमचे काबार करीत रावले आनी अशें हे जो कोण जमीन चोरल्या ते म्हणटा पळोवन गेले तांकां पळोवन धाडले जाल्यार आनी कांय उरपाक ना. आनी लोकांचो जो लॉ एंड ऑर्डर म्हणजे पुलिसांचो जो आसा तो ट्रस्ट बिल्ड उरपाक ना. ते असले व्हडले क्रिमिनलांक तुमी धाडटा आनी बारीक कोण आसा तांकां काबार करता. म्हणजे अशी करची जाल्यार आयज अशें दिसून येता की करोडांचो हो बारीक हें न्हू, हो जो स्कॅम आसा लँड स्कॅम आसा हे करोडांचे करोड आयज तुमी पळयता कशी कन्वर्जनां करता, कशें काबार करता. पूण हे कोटी कशें आसा, खंय इनवॉल्वमेंट आसा हेचेर एक्शन जावपाक जाय आनी CBI इन्व्हेस्टिगेशन तुरंत हाडपाक जाय.